कुठले फकत पावसाने येतात आणि हे ओक Hello everyone, this is video number 3. Welcome every one of you. जे तुम्ही आमकां पळयतात आनी आमकां तुमी बरो फीडबॅक दितात, थँक्यू तुमकां कालजान सान थँक्यू. एन आमकां ती आनीक एनकरेज मेळटा की आनीक व्हिडिओ काडपाक. आयज आमी आयल्या एक बॅकवॉटर द वॉटर वीच फ्लोईंग फ्रॉम द माउंटन्स. दोंगरा सान उदक जे ते देंवता आनी इट कंटिन्यू 24 hours आनी एवरी इयर आनी एवरी डे हें उदक व्हांवता पावसान तो हें गिमान. ओके, हिंगासर आयज आमी कुल्ल्यांक आयल्या. कुल्ल्यांक भुरग्यापणान आमी ह्या गार्डनान येताले. हिंगासर हें व्हडलें भाट आहा. इट्स लायक व्हेरी मच हर्बल जोई मोई सगळीं झाडां आहा ती सगळीं आयुर्वेदीक झाडां, वखदाचीं झाडां. सो टुडे सॅटर्डे इवनींग वी हॅव कम हियर, एक्चुअली सॅटर्डे आफ्टरनून वी हॅव कम हियर. आनी हिंगासर आमी आयज कुल्ल्यो धरपाक आयल्या. वॉच आवट, कम ऑन. बेस्ट झाले हमके काय करू बाबा घेऊन होता शूज रे हा कुल्ली यो एक धाकटी कुल्ली आणि एक ओढली कुल्ली आपली ती मोठी अरे. यो पुय धाकट्या कुल्लेक सोडया मरे. सोड्या धाकट्या कुल्लेक. यू नो वॉट इज दीस. ह्या झाडाचें नांव कितें जाणा, आमी हाका लोकल लँग्वेजीन बेनोर म्हणटा, बेनोर. आनी ह्या झाडाची स्पेशलिटी कितें जाणा, हें झाड सदांच आनीक दुसऱ्या झाडार जाता. ताका आपणाची ताका एक्झिस्टन्स ना. आपूण मूव आनसान जायना तें. सदांच तें झाड न्ही. आतां पळय हें झाड कोंगेराचें झाड आहा पळय, फ्रॉम दे इट इज कमींग, फ्रॉम दे. ओके, फ्रॉम दे दिसता पळय तांकां. या सदांच हें झाड न्ही दुसऱ्याची रिलायबल आहा. एवरी टायम दीस ट्री इज रिलायबल. आपणाचें घर काडटा ती आनीक कोणाचें झाड, आनीक कोणाच्या रुटीन. So always she is dependent. Maybe you can get some idea or some teaching on this. Great. हे बेबी हिंगा कर, हिंगा बरो हा जागो. हिंगा खोडपानी कुल्ले असतात. हिंगा कुल्ली हा, खोडपी कुल्ली कुबले घाल गेली उदर. आणि आमची पहिली कुल्ली मेळ्ळी आमकां खोडपी कुल्ली. ब्युटिफूल. अरे केली बाप कितें पळयता रे तो. अरे हें पळय रे काय बरें खोडपा पोनाक्षान उदक भायर सरता पळय आनी बरें शेतांनी वयता सामकें. काय बरें दिसता पळय. सॉलिड मरे जमनींतल्यान उदीक येता तें. चल पे ते नुसते ना आता रिंगासर बरी हा कोबली घालपाक. हांगा कोबली काबार जाले न्हू, सोडल्याक घालून अज्जावरान काडया मरे आनी मागीर हिंगा घालया फुडें. हय मेवली येता लुको हा बरी हा मिडियम झालीशी हा. दिसना मरे सारकी. हा बरी आसा.
वय चाबत न्ही जाल्यार हिंगासर आनी सोंसपाचें ना. 2 महिने जाता तांगे. हय फाटल्यानसान धरूंक जाय तिका. फाटल्यानसान धरली न्ही तिका ती पॅरलायज जाता मागीर. फाटल्यानसान धरल्यार फाटल्याचे दांगे मोडटात. कुल्ल्यो फकत पावसान येतात आनी ह्यो वखटी कुल्ल्यो सामक्यो वर्सान एकदां खावंक जाय ह्यो कुल्ल्यो बऱ्यो ह्यो. लवली रे. बरी आसा सायज. आवय बरी बनवता रे. ओय ओय. गुड सायज. घाल चल फोटो. 3. आयज आमकां चड कुल्ले मेळोंक ना 4-5च मेवल्यात. म्हाका दिसता उदक मातशें चड थोण आहा आनी चड फास्ट धांवता. फुडल्या विकान बी पावस पडना जाल्यार मातशें उदक मातशें स्टील जातलें. थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग.